एक बार्बड वायर फेन्सिंग किंवा बाउंड्री ब्लॉक करपाचें काम चालू आशिल्लें आनी आमी सादारण 350 ते 370 पोल्स उबे केल्ले. तातले सादारण 25-30 पोल्स दवरल्या आनी कोणी तरी अननोन मनशांनी काल राती सादारण 200-250 पोल्स, मोर देन that, म्हणजे 300 पोल्स सादारण सगळे उमटावन उडयल्या, ब्रेक केले आनी थोडे पोल्स हांगच्यान चोरून व्हेल्या, म्हणजे ते हांगा खंय दिसना. सो आमकां एक आतां मुख्य म्हणजे हे सगळें जें जालां इन्सिडंट तेची आमकां पोलीस कंप्लेन करची पडटली. ही गव्हर्मेंटान लँड आमकां हँड ओवर केल्ली आसा GMR Goa international airport लिमिटेडाक आनी आमी ह्या प्रॉपर्टीचे कस्टोडियन आसा. ही प्रॉपर्टी सेक्युअर आनी प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी आमचेर आसा. आमचें first stage is the protection of the boundary wall सुरू जाल्लें, बाउंड्री वॉल मागीर येतली. इतले मजगती मोपा विमानतळाचे संपादीत जमनीवेली 2 घरां बेकायदेशीर म्हूण सरकारान फाटी मोडिल्ली. ती परत बांदून दिना तो मेरेन झगडटले म्हूण काँग्रेस त्या 2 बेकायदेशीर घरकारां फाटल्यान रावल्या. जो प्रोसिजर मामलेदारान किंवा डेप्युटी कलेक्टरान किंवा कलेक्टरान ही घरां मोडपा खातीर जो केल्लो आसा तेची आमी म्हायती तेंच्या कडसून आमी घेतले. तुमी खंयचो प्रोसिजर तुमी एडॉप्ट केला ही घरां मोडपा खातीर ते आमकां तांकां दिवचें पडटलें आनी तो एविडन्स आनी तो प्रोसिजर तेंच्यांनी जो फॉलो केला तो आमी प्रोसिजर हायकोर्टा पर्यंत व्हरतले. ह्याच बाबून तांकां घर नंबर दिवपाक सेक्रेटरीक फोन केला. तांकां अमकी दी मिसना ते बरोबर आसलो आनी तांकां ती घर नंबर दिल्या, लायट दिल्या, तांकां स्पेशल नळाची पायप लायन घालून दिल्या तांकां. आनी तेंची जाण आतां हो मंत्री जर तेंची घरां जर मोडून घालूंक सोदता आनी मोडल्या, मोडून घालून मोडल्या, ही ह्याच्या सारकी आनी दुसरी गोश्टच ना. जो अर्थ इतकोच की ती घरां कायदेशीर आसा आनी आयज ह्या गव्हर्मेंट अधिकाऱ्यां कडेन किंवा आयज आमदारां कडेन हेंच्या कडेन प्रूफ ना दिवपाक की ती घरां बेकायदेशीर आसा म्हणून. आनी तेका लागून तेंच्यांनी आयज पर्यंत हेजें उत्तर दिल्लें ना, ना आमकां दिला, ना मिडियाक दिला, ना गोंयच्या जनतेक दिला. तेन्ना म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्या गोंयचे जनतेक, सगळ्यांनी हेजी नोंद घेवची आनी सगळ्यांनी हेजेर विचार करचो की आयज जर समजा अशेंच प्रत्येकाक जर विदावट ना इंटिमेशन दिता, सडनली येवन अचानक सांजे वेळार येवन जर अशी लोकांची एक एक घरां जर मोडीत गेले जाल्यार आयज कितें उरलें आमचे गोंयकारांचे? आयज आमचे मंत्री म्हणटा गोंय गोंयकारपण, आतां ते खंय गेले सगळे गोंयकारपण हे दाखोवन दिवचें सगळ्या मंत्र्यांनी जे आयज सरकारान आसा तेंच्यांनी सुद्दां. प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर.